स्वामी समर्थ. ओम नमः शिवाय. कशी आसा तुमी सगळी? बरी आसा न्ही? बरीच आसपाक जाय. आयज हांवें मातसो व्लॉग लेट स्टार्ट केलो कारण अद्वीक आत्तां न्हिदला. जाल्ली आसा 11:30 पावणे 12 जायत आयली आनी म्हाका आतां रांदपाक जाय. सो आयज कितें रांदपाचें तें पळोवया आनी हांव तुमकां मागीर मेळटा. चला आयज करया मसूरचो रोस. मसूर शिजोवन जाल्ली आसा कुकरान. 5-6 सिटयो काडा शिजपाक कारण मसूर बेगीन शिजना. गॅसीर हांवें कायल दवरल्या. तातूंत घाला थोडें तेल मातशें गरम जातकूर सोय घालात. तुमकां कितली जाय क्वॉन्टिटी जाय तितली घालात आनी ती मातशी भाजून घेयात सोय 1-2 मिनटां. मागीर तातूंत घालात एक उबो चिरिल्लो कांदो. तो मातसो आतां आमकां भाजून घेवपाक जाय. मातशें तांबडें जायसर भाजपाचें. बरें भाजून घेयात. मागीर तातूंत घाला 2 चमचे मसाला हो गांवठी. बरो परतून घेयात. भाजात बरें भाजपाक जाय. आनी हें पळय आतां भाजून जाल्लें आसा. आतां तें आमकां वांटपाक जाय. हांवें तातूंत घातला 4 लसणीच्यो पाकळ्यो, हळद आनी चिंच घातल्या आनी थोडी कोथमीर घातल्या. चड कोथमीर घालनाकात कारण मसाल्यान ऑलरेडी कोथमीर आसता. वांटून घेवया. वांटून जाल्लें आसा. आतां गॅसीर तोप दवरला. तातूंत तेल घातला. तेल गरम जाल्लें आसा. आतां फोडणी घालपाची. फोडणीक घातला सांसवां, हिंग, हळद आनी करविलाची पानां. तातूंत घालया एक उबो चिरिल्लो कांदो. मागीर घालया तातूंत एक उबो चिरिल्लो टमाट आनी तो आतां बरो परतून घेवया मातशें तांबडें जायसर. तेजेर मातशें झाकण दवरून मातशें 1-2 मिनटां शिजोवनी तें सर्क येवनी. आतां हें पळय जाल्लें आसा मातशें तांबडें. आतां शिजलेली मसूर आसा ती तातूंत घालया आनी मातशी मिक्स करून घेवया ती बरी अशी बरी मिक्स करून घेयात. मागीर तातूंत घाला वांटलेलो मसालो. तो बरो मिक्स करून घेयात. असो मसालो असो मिक्स करून घेयात बरो. मागीर तातूंत घालया चवीनुसार मीठ, थोडें गोड तुमकां जाय जाल्यार घालात. मसाल्याचें कितें आसलें जाल्यार म्हाका गोड जायत पडटा, हांव घालतात. शिजोवनी मातशें वेळ. पळय आतां शिजलेली आसा आनी तातूंत घाला आतां थोडी कोथमीर, ओली कोथमीर घातल्यार टेस्ट बरी येता. आनी आमचो हो पळया आतां मसूरचो रोस रेडी आसा. काय बरो जाला पळयात. चडूय पातळ चडूय दाट ना. तुमी बी असो करात, खायात आनी म्हाका कमेंट करून सांगात कसो जाता तो. आनी सायडीन आतां दवरला हांवें तोंडाक लावपाक फ्लावर फ्राय. हें पळया काय बरें आतां जाल्लें आसा. आतां हांव जेवणाची तयारी करता. बरें तर बाय. हाय. आत्तां हें पळया म्हाजें जेवण जाल्लें आसा आनी अद्विकाक बी जेवण भरोवन न्हिदयल्लो आसा हांवें. आनी आतां म्हटलें मातसो अद्वीक न्हिदला म्हणून मातसो व्लॉग स्टार्ट करया. म्हाका तुमकां कितें सांगपाचें आशिल्लें. हांवें तुमकां स्टार्टींग सांगिल्लें म्हाजें फर्स्ट इंट्रो व्लॉग आशिल्लो, व्हिडियो आशिल्लो तातूंत की हांव मराठीन आनी कोंकणीन व्हिडियो करतलें म्हणून 2 लँग्वेजीन. कित्याक म्हाजी थोडी वळखीची आसा कोल्हापूर, पुण्या, बॉम्बे. सो तांकां कोंकणी कळना न्ही. सो ताका लागून थोडें मराठीन करतलें म्हणून. पूण म्हाका पर्सनली मॅसेज येता आनी कमेंटूय येता की कोंकणीच कर म्हणून जाता तितले व्हिडियोज कारण तांकां थोड्यांक मराठी कळना खंय. एक वर्ड बी आसता तो तांकां कळना न्ही. सगळ्यांक मराठी कळटा अशें ना. सो कोंकणीन कर म्हणून म्हाका कमेंट येयल्ले. सो आतां हांव चडशे म्हाजे व्लॉग कोंकणीनूच करतलें. चुकून केन्ना मराठीन करतलें पळोवया. मदीं मदीं मराठी घालतलें पूण चडशें हांव आतां कोंकणीनूच करतलें. सो तुमचो मोग तसो आसा. तुमचें बी आयकोंक जाय न्ही सगळ्यांचें. यूट्यूब फ्रेंड्स म्हाजे यूट्यूब फॅमिली. सो हांव आतां कोंकणीनूच करतलें. केन्नाय मराठीन करतलें चुकून. हेंच सांगपाचें आसलें म्हाका तुमकां. आनी आतां हांव मातशें रेस्ट करता आनी मागीर मेळटा तुमकां. चला बाय. हाय. आयचो व्हिडियो हांव एंड करपाक आयिल्लें आसा. कालच्या व्हिडियोक कोणी लायक केला,
शेअर केला, सबस्क्राईब केला तांकां सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा, कमेंट केला तांकां बी थँक्यू म्हणटा. आनी आयचो व्हिडिओ तुमकां आवडलो जाल्यार प्लीज लायक करा, शेअर करा आनी सबस्क्राईब करपाक विसरनाकात. असोच तुमचो मोग आसुनी, अशेंच हांव तुमकां बारीक बारीक रेसिपीज, बारीक बारीक व्हिडिओ घेवन मेळटले. अशेंच म्हाज्या चॅनलाक सबस्क्राईब करात. चला तर हांव आयचो व्हिडिओ एंड करता. फाल्यां मेळया एक नवीन व्हिडिओ घेवन. टील देन बाय बाय, टाटा, गुड नाईट.